नमस्कार। आज हांव तुमकां रोज कुकीसाची रेसिपी दाखोवन आसा। पिठाचे हळट माप तशेंच फ्राय करतना इल्ले ध्यान दिल्यार क्रिस्पी आनी क्रंची कुकीसाची रेसिपी आमकां तयार करूंक जाता। तर शुरू करया आयची ही रेसिपी। हांगा हांवें ह्या रेसिपींत तांतयाचो उपयोग केला। तुमकां ऑप्शनल आसा, जाय तर स्किप करूं येता। एक सेपरेट बाउलांत एक तांती फुटून बरें करून मिक्स करचें। तशेंच ताचे सांगाता अर्दे कप साकरीचो पावडर म्हळ्यार शुगर पावडर फिरता मसोर बरें करून मिक्स करचें। साकर आनी तांती बरें मिक्स जाल्या उपरांत ताका काल 1 टीस्पून भर मीठ घालचें। तशेंच सांगाता एक टेबल स्पून या 2 टेबल स्पून मसोर नारळाचो रोस घालचें आनी बरें करून मिक्स करचें। तांतयाचें मिश्रण तयार जातास ताका 1 कप मैदा तशेंच काल 1 कप तांदळाचें पीठ सांगाता 1 टीस्पून एळ्याचो पावडर कार्डमम पावडर घालचें आनी बरें करून एक पटीच्याक मिक्स करचें। मिक्स करतना तुमकां पीठ दाट लागता, त्या देखून नारळाचो रोस वा इल्लेशा मापार घालून मिक्स करनंतर रावचें। ही पीठ तयार करतना नारळाचो रोस इल्लेशा मापार घालून मिक्स करचें। एकच पटी पुरा घाल्यार पीठ पातळ जावचे चान्स आसता। तशेंच आमकां हे पीठाची कन्सिस्टन्सी डोसा बॅटर म्हळ्यार डोसा दाट पोळे करतना आमकां ते थिकनेस मेळटा न्हय, त्या हिसाबार आमकां हे पीठ तयार करूंक आसा। नारळाच्या रोसा बदलाक दूदय तुमकां उपयोगसूंक जाता, एक ऑप्शनल। पिठाचे कन्सिस्टन्सी कळच्या खातीर स्पून घालीचे। स्पून घालून फाटल्या सरफेसांत ते पीठ दाट जावन आसता, त्या दाळा तुमकां समजता की आमचे कुकीसां खातीर पीठ तयार जाला। हाचे सांगाता 1 टीस्पून भर तीळ काळो तीळ घालून बरें मिक्स करचें। तीळ घालचें डेकोरेशन पर्पसाक। सडावत जावन कुकीसां करतना काळो तीळ घालतात। हे तीळ मिक्स जाल्या उपरांत हे पीठ 5 या 10 मिनिटां खातीर रेस्ट करूंक दवरचें। हांगा हांवें कडायांत ऑलरेडी तेल उन करूंक दवरला, त्या तेलांत कुकीसाचे मोल्ड हुन करूंक दवरला। कुकीसां भाजतना उज्याचें फ्लेम लो आसाचें म्हळ्यार लो उज्यार ही कुकीसां भाजूंक आसा, त्या देखून हांवें पयलेंच उण्या उज्यार तेल हुन करूंक दवरलें। हांगा आमी चेक करया तेल हुन जालां गे म्हणून 1 ड्रॉप पीठ घालून हांगा हें बरें हुन जालां। आतां कुकीसां करचें। कुकीसां करतना हे मोल्डांत हांवें पयलें एक्सेस ऑयल काडचें, मागीर डिप करचें, तशेंच टर्न करचें, मागीर तातूंत घालचें, तेलांत सोडचें। तेलांत सोडतना इल्लेशे वेळाक तशें दवरचें, मागीर शेक करचें म्हळ्यार इल्लेशें हालोवचें। तशेंच हालोवन जाल्यानंतर ते मोल्ड काडचे आनी त्या तेलांत सोडचे 1-2 सेकंदां खातीर। तशेंच दुसऱ्या कुकीसां खातीर पिठांत बुडोवन तेलांत सोडचें। कुकीसां अलट पलट करच्या खातीर हांगा टूथपिकाचो उपयोग करचो। गोल्डन कलर येता म्हणसर कुकीसां भाजूंक आसा, तशें हांव दाखयतां व्हिडिओर, तशेंच भाजून काडचें। सुरवातेर 1-2 कुकीसां करतना इल्लेशें प्रॉब्लेम जाल्यार नो प्रॉब्लेम, मागीर समा जातात। मेन हांगा उडास दवरीचे। मोल्ड काडटना तेलांत तावन ताचें ऑयल एक्सेस ऑयल ड्रेन करीचें। तशेंच मोल्ड आमी पिठांत बुडयतना फुल्ल बुडोवन मुक्काल मुसोर बुडोवन तेलांत सोडीचे। मोल्ड पिठा वटू घालतना इमिडिएट शेक करूंक वचनाका, 2 सेकंदां खातीर तशेंच तेलांत सोडा, मागीर शेक करा, त्या दाळा कुकीसां आपणे आप सुट्टात। आनीक विशय उडास दवरीचे। मोल्ड पिठांत घालतना इमिडिएट टर्न करीचे थंयच्या थंयत, मागीर तेलांत सोडीचे, नातल्यार वयल्या सरफेसांत बबल्स रावतात पिठाचे, ते कुकीसांत सुबीत दिसना, त्या देखून टर्न करून मागीर तेलांत सोडीचे। थोडे टिप्स हांवें स्क्रीनार बरोवन घाल्यात, दया करून ही रेसिपी करतना ते टिप्स फॉलो करा, मागीर कुकीसां करूंक तुमकां बारीस सुलाभ जाता। तशेंच आयची रेसिपी तुमकां कशी लागली म्हणून तुमची फीडबॅक म्हाका कमेंट बॉक्सांत अपडेट करा। हांगा हांवें पुरा कुकीसां भाजून तयार केल्यांत ही 1 कप मैदा आनी तांदळाच्या पिठान तयार केल्ली इडली कुकीसां।
एकदम क्रिस्पी आणि कुरकुरीत कुकीसां तयार जाल्यांत हांगा हांव तुमकां एक कुकीज पिठो करून दाखयता. बरो आसता की तुमकां ही आयची रेसिपी पसंद आयली म्हणून पसंद आयली तर दया करून एक लायक बटन क्लिक करा. तशेंच तुमच्या कुटुंबाक इश्टादारांक आनी मोगाच्यांक ही रेसिपी फॉरवर्ड करा आनी शेअर करा. तशेंच ह्या फाटल्या दिसांनी तुम्ही म्हज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करून म्हाका मस्त प्रोत्साह दिला. तुमकां हांव काळजांतावन आभारी जावन आसा. दया करून कोणी येदोळ सबस्क्रायब करूना जाल्यार प्लीज एक सबस्क्रायब बटनाक क्लिक करा आनी म्हाका सहकारसिया. थँक्यू सो मच. बेगीन येता दुसऱ्या रेसिपी वटू. टिल देन टेक केअर. गॉड ब्लेस. तुमच्या मोगाची कविता.